नमस्कार. आमच्या अंतरंग या यूट्यूब चॅनलवर सगळ्यांचं स्वागत. आज आपण ज्यांना भेटणार आहोत त्यांच्याबद्दल बोलताना मला एक वाक्य आठवतंय. ते म्हणजे इट इज नॉट इन द स्टार्स टू होल्ड आवर डेस्टिनी बट इट इज इन आवर सेल्फ. याचा अर्थ असा आहे की आपलं नशीब हे चंद्र तारे यावरून ठरत नाही, तर ते आपल्या हातूनच घडतं. त्यांच्याबद्दल असं वाटण्याचं कारण म्हणजे त्यांनी स्वतःची वेगळी वाट स्वतः निवडली आहे आणि तीही या चंद्र, तारे आणि नक्षत्रांच्या साथीनेच. आजचे आपले खास पाहुणे हे खरं तर व्यवसायाने IT इंजिनियर आहेत, पण ते एक खगोलशास्त्र अभ्यासक म्हणजेच ॲस्ट्रॉनॉमी एन्थुसियास्ट आहेत. आणि त्यांचं कार्यक्षेत्र जरी वेगळं असलं तरी ॲस्ट्रॉनॉमीच्या म्हणजे खगोलशास्त्राच्या आवडीने त्यांनी त्या क्षेत्राचाही भरपूर अभ्यास केला आहे आणि त्यांच्या चांद सूर्या या संस्थेमार्फत ते त्याविषयी अनेक कार्यक्रम आयोजित करत असतात, जागरूकता निर्माण करण्यासाठी आणि त्याचप्रमाणे विज्ञानाची आवडही लोकांमध्ये निर्माण व्हावी यासाठी ते नेहमी प्रयत्नशील असतात. तर आजवरचे आमचे अनेक व्हिडिओज आम्ही मराठी भाषेत केले आहेत, पण आज पहिल्यांदाच आम्ही आमच्या पाहुण्यांशी कोकणी भाषेतून संवाद साधणार आहोत. स्वागत करूया श्री गौतम जलमी यांचं. खूप खूप स्वागत. नमस्कार. श्री गौतम जलमी हे एक ॲस्ट्रॉनॉमी एन्थुसियास्ट म्हणजे खगोलशास्त्र अभ्यासक आहेत आणि त्यांच्याबद्दल त्यांच्या कामाबद्दल आपण त्यांच्याचकडून अधिक जाणून घेऊया. सर, तुमच्याबद्दल तुम्ही मातशें सांगपाचें. पयलीं खगोलशास्त्र म्हणजे कितें तेचो अर्थ थोड्या भितर जाणून घेवया. खगोलशास्त्र म्हणजे कितें काय म्हणल्यार पृथ्वीच्या भायर, पृथ्वी आनी तेच्या वातावरणाच्या भायर जे आमकां कितें पळोवपाक मेळटा, सो तेजो अभ्यास म्हणजे खगोलशास्त्र, ॲस्ट्रॉनॉमी. इट इज अ स्टडी ऑफ सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स. सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट म्हणजे पृथ्वीच्या भायर, आवरणाच्या भायर जे कितें आसा तेचे. सो हे करपाक लागून एक म्हणटा ते आमकां स्वताक निरीक्षणाची आवड आसची पडटा, जी काळक्या रातीन म्हणजे आकाश निरीक्षण जेका आमी म्हणटा पळय, तो कोर भाग तेजो. आनी ताच्या वयल्यानूच फुडें मागीर आवड अशी निर्माण जाता. आनी आमी जे आतां कार्यावळी करता त्यो खास करून अशा गांवांनी जाता ज्या जाग्यांनी म्हणजे अशे तरेचे वेवस्था पावना, म्हणजे तांकां खबर आसना हें कितें तें. एक तर तांकां व्हडल्या शारांनी वचचें पडटा, म्हणजे उदाहरणाक दुर्बिणूच धरली जाल्यार ते दुर्बिणींतल्यान पळोवपाक. सो आमी कितें करता की आमचे कडेन स्वताची दुर्बीण आसा, सो ती आमी घेवन वयता, तांकां समजयता दुर्बीण म्हणजे कितें, दुर्बिणीचें काम कितें, दुर्बीण कित्याक लागून वापरता, आकाश निरीक्षण म्हणजे कितें, कित्याक लागून तें म्हत्वाचें. ह्यो आमचोच सायन्स तो, म्हणजे आमच्या जाणटेल्यांनी तयार केल्लेली एक ती वेवस्था. कित्याक लागून काय म्हणल्यार मनीस जात हे पृथ्वीचेर तिगून उरपाक जे एक मुखेल कारण जे असलें ते म्हणल्यार खगोलशास्त्रांनी तेच्या रिलेटेड जे संशोधन जे जालां पळय ते. तर तुमकां ही आवड कशी निर्माण जाली खगोलशास्त्राविशयीची? ओके. घडटालें कितें काय म्हणल्यार आमचो बापूय म्हणजे म्हाजो डॅडी अशेंच आमी सांजच्या वेळार अशे पासयेक बीन वयताले, खंय देवळान गेले नाजाल्यार आनी खंय भोंवपाक गेले. सो तांकां कितें जातालें, ते पेपर खूब आसता, न्यूजपेपर, खबरापत्र वाचपी मनीस ते, आनी तेजेर अशे रुचीक ज्यो घडणुको ते वाचताले ते आमकां सांगताले. तितून खास करून म्हणजे आकाशाचे म्हणजे चंद्राच्या विशयी जे कितें इन्फॉर्मेशन येताली, न्यूजीस येताले, ते आमकां डिक्टेट करून सांगताले. आनी तेजे वयल्यान अशें क्युरियोसिटी तयार जाली की हे आनी कितें आसा. म्हणजे उदाहरणाक सांगपाचें म्हणल्यार ते आमकां चंद्राची एक गजाल सांगताली की चंद्राचेर ग्रॅविटी खूब कमी आसा. सो पृथ्वी वयलो मनीस समज चंद्राचेर गेलो आनी तो समज तो असो बेश्टी जंप सुद्दां घेतली जाल्यार तो उडपाक लागता म्हणून. म्हणजे हेजे सायन्स कितें, ग्रॅविटी ना थंय म्हणून तो ग्रॅविटीच्या पुलान ओडून येयना आनी तो उडपाक लागता. सो अशे तरेच्यो गजाल, मजेशीर गजाली जे ते सांगताले ते खूब मनाक भावताल्यो. आनी अशेंच करून करून तो इंट्रस्ट जो आसा तो डेवलप जायत गेलो, आवड निर्माण जायत गेली. आनी फुडें कितें काय म्हणल्यार अशे जिवनाच्या प्रवासान म्हण खुबशे अशे बरे मागपी मेळ्ळे आमकां, ज्यांच्या माध्यमांतल्यान खगोलशास्त्र म्हणजे एक्चुअली जे घडटा, स्काय ऑब्झर्वेशन नाजाल्यार अशे तरेचे टॉक्स जे आमी आतां स्वताक दिता ते अटेंड करप जालें. आनी मागीर अशे तरेन म्हणजे डेवलप जायत गेली. ती आवड तुम्ही फुडें व्हेली. दुर्बिणी बद्दल मातशें आमकां थोडें सांगात.
ही जी दुर्बीण तुमी फाटल्यान पळयता ती दिसपाक तरी सामकें सादारण कशी दिसता. तेजें कारणूय तशेंच आसा की जे मटेरियल आमी वापरला तेका सिवेज वॉटर जे सोडपाक लागून जे पायप वापरता पळय पीव्हीसीचे, कित्याक एदी मोठी पायप तुम्ही तयार केला हय आपण हय अरे स्वताक तयार केला स्वतः तयार केला म्हणजे तेचे जे ऑप्टिक्स जे आसा ते किट विकते घेतला, कित्याक तेका खूप प्रिसिजन जाय पडटा. सो आनी तेका वेळू भरपूर वयता. सो त्या वेळार जेन्ना दुर्बीण करपाचो विचार जेन्ना येयलो, म्हणजे तेजी स्टोरी काणी सांगताच, पूण तयार करपाक जे सामान जाय पडटा ते रेडिली अवेलेबल नासले त्या वेळार. सो ही दुर्बीण तयार करपाची काणी खूब मातशी वेगळी कशी आसा. म्हणजे खूप वर्सां पयलीं जेन्ना एस्ट्रोनॉमीक लागींच्यान अणभव घेवपाचो हेतून आमी एका संस्थेन जॉयन जाले आनी त्या संस्थे मार्फत वॉलंटियरींग करताले आमी. सो निकतेंच कितें जालें, हांव सांखळे रावता त्या कारणान सांखळेत तेंचें एक त्याच वेळार एक सेंटर चालू जाल्लें जेन्ना हांव जॉयन जाल्लो तेन्ना. सो तेंच्यांनी ती जबाबदारी म्हाका दिली आनी सिन्स आमी रवींद्र भवनान ती एक्टिविटीज करताले आनी थंय सामान बीन दवरपाक लागून जागो असो नासलो. सो जी दुर्बीण दिल्ली बाकीचे सामान आसलें ते हांव कितें करतालो घरा कडेन हाडटालो आनी अशे तरेन एक्टिविटी चलताली आमची. म्हणजे एवरी आठवड्याक आयतारची आमी एक्टिविटीज घेताले. ते खूब लोकूय येताले, बरे कनेक्टूय जाल्लो सांखळेच्या लोकां वांगडा त्या वेळार. सो अशें करता करता एक्टिविटी चालू उरल्यो आनी मागीर अचानक आमकां अशें रियलायज जालें की जे संस्थेन आमी काम करताले तेजो प्रिंसिपल जे आसा पळय ते खूब वेगळे तरेन फुडें वचपाक लागले. आमचो हेतू कितें आसलो की विदावट एनी कंडिशन सायन्साचो प्रचार जावचो आनी तो तळागाळान वचून स्प्रेड जावचो. सो हो खंय तरी पयस जाता कसो आमकां दिसलो. म्हणजे म्हाजो मोटीव तेंच्या मोटीव मॅच जायना कशें दिसलें, कित्याक आमी काम करताले, आवडीन काम करताले, वयर सकयल कांय अपेक्षा धरिनासतना, जी आमी आतांय तशेंच तरेन चालू दवरल्या एक्टिविटीज. तेंच्यांनी तिसऱ्या मनशाच्या मार्फत जे कितें सामान म्हाजे कडेन आसलें, मुखेलतः दुर्बीण जी तेंच्यांनी म्हाका दिल्ली ती काडून घेतली, कसलीच मेसेज नासतना, कसलेच तरेचें उलोवप नासतना. सो हेजो खूब वायट परिणाम म्हाजेर जालो. आनी मागीर अशेंच विचार करता करता सुचलें की कित्याक लागून आमी स्वताक दुर्बीण तयार करूंक शकना. कित्याक म्हाजे कडेन त्या वेळार तशी परिस्थिती नासली की दुर्बीण विकती घेवपाची. आतां ही फाटल्यान जी दुर्बीण दिसता, सो तिजो नायत जाल्यार त्या वेळार म्हाका दिसता 30,000 ते 40,000 रुपया खर्च आसलो. सो इतले तरी आमी त्या वेळार परवडूंक शकनासले, म्हणजे परवडपा सारकी गजाल नासली ती. आनी दुसरी इच्छा अशी आसली की काम खंय तरी खंडीत जालां, सो हेजो एक दुख्ख जातालें. सो हे दोनी गजालीचें मिसळण केल्या उपरांत एक विचार येयलो की आमीच स्वता कित्याक दुर्बीण तयार करूया नाका म्हणून. सो प्रत्यक्षांत ते दुर्बीण कशी चलता, दुर्बिणीन भितर आसता कितें, दुर्बीण कशी चलता तें सगळें खबर आसलें. सो फक्त जाय आसली ती म्हणटा ती इच्छा शक्ती. सो ती एकठांय करून व्हिडिओज पळयले, वाचन केलें, मार्गदर्शन घेतलें खुबशे जाणांचें आनी स्पेअर पार्ट्स बीन सगळे जमोवन ही दुर्बीण तयार जाली. तुमची इच्छाशक्ती फुडें परिस्थितीकूय वागचें पडलें अशें म्हणूं येता. हय तेच. आणि दुर्बिणी बद्दल मातशी थोडी माहिती दिवू शकता? सो दुर्बीण प्रामुख्यान 3 तरेचे आसता. एक दुर्बीण तुमी गॅलिलियोचें नांव आयकलां आसतलें, गॅलिलियो गॅलिली, फेमस एस्ट्रोनॉमर. सो तेंच्यांनी जी दुर्बीण डिस्कवर केल्ली ती म्हणल्यार रिफ्रॅक्टरान कितें आसता, जसो चश्मा आसता तशेंच, म्हणजे सरळ पळोवपाची, एका वटेच्यान पळोवपाची आनी दुसऱ्या वटेन तेजो ऑब्जेक्टीव लेन्स आसता, जशी आमचे बायनोकुलर आसता पळय ते तरेन. सो ते रिफ्लॅक्टरान कितें आसता, लेन्सीस यूज जाता. सो दुसरी दुर्बीण जी ही आतां फाटल्यान दिसता ती दुसऱ्या एका सायंटिस्टान, म्हणजे आयझॅक न्यूटन जे आसा पळय तेंच्यांनी डिस्कवर केल्ली ती. तिचें नांवूय तशेंच आसा, न्यूटोनियन रिफ्लॅक्टर म्हणून. सो रिफ्लॅक्ट हे नांवा वयल्यान कळटा की तेजेर अशें एक वस्त आसा जी कितें तरी लायट आसा ती रिफ्लॅक्ट करता. म्हणजे स्वाभावीक की आरशान आमकां लायट रिफ्लॅक्ट जावन मेळटा. सो तितून जो आरसो जो वापरता तो असो कॉन्केव आरसो आसता, म्हणजे ताका कर्व आसता, लायट रेज तेजेर पडटा आनी ती एका जाग्यार येवन कॉन्सन्ट्रेट जाता आनी तो कॉन्सन्ट्रेट जाल्लो भाग आमी झूम करून पळयता. सो दुर्बिणीचें काम कितें काय म्हणल्यार पयसली गजाल स्पश्ट करून दाखोवपाची, जी आमच्या दोळ्या कडेन कॅपेसिटी आसना.
ती गजाल दुर्बीण करून दाखयता. म्हणजे हे दुर्बिणीच्या मदतीनूच आमी पयसले जे ऑब्जेक्ट जे आसा खगोलशास्त्रीय सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट जेका म्हणटा, सो ते आमी लागींच्यान पळोवपाक शकता. म्हणजे आमकां तो फील येता की आमी तो फुड्यान रावन पळयता कशें. आतां एका दुसऱ्या भाशेन समजोवपाचें जाल्यार आमचे दोळे. सो दोळ्याचो जो काळो भाग जो असता पळय, तेच्या भितर आनी एक बारीक जेका आमी बावली म्हणटा, प्युपील जे म्हणटा पळय. सो प्युपील कितें करता काय म्हणल्यार प्युपिलांतल्यान रेस भितर, प्युपील म्हणजे एक तर लेन्साचो एक हे भाग तो, मग तितूंतल्यान लायट रेस वयता. प्युपील खूब बारीक असता, म्हणजे अरावंड एक 5 mm to 6 mm इतलो बारीक तेजे कॅपेसिटी असता. सो तितूंतल्यान लायट वयता आनी मागीर ते प्रोसेस जावन आमकां फुडें कितें घडटा, कितें दिसता पळय तेजे आमकां हे प्रतिबिंब मेळटा. सो आमचो दोळ्याचो कसो प्युपील आसा तसो दुर्बिणीचोय प्युपील असता, आनी तो म्हणजे तेका जो लेन्स नाजाल्यार मिरर जो बसयल्लो असता पळय तो तेजो प्युपील. सो ही जी दुर्बीण जी आसा ती 6 इंच रिफ्लेक्टोमिटर, म्हणजे तेजो हारसो जो आसा, मिरर जो आमी यूज केला तो 6 इंच 150 mm चो. सो दोळ्याचो प्युपील अदमास धरलो 6 mm नाजाल्यार 5 mm धर, कॅल्क्युलेशन सोंपें पडपाक लागून, आनी तेजो 150, म्हणजे अदमास येवपाक शकता की कितल्या पटींनी आमकां क्लियर इमेज दिसता. तुम्ही चांद सूर्या नावाची एक संस्था स्थापन केला, त्याच्याबद्दल थोडे सांगा. आमी पयलीं पासून समाज काम करताले, सो ताका एक नांव मेळचें म्हणून आमी ते चांद सुर्याचें थारयलें. आनी चांद सुर्याच कित्याक काय म्हणल्यार तेजे फाटलें कारणूय तशेंच आसा की आमचो लोगो समज पळयलो जाल्यार म्हणजे एक खास गजालीचेर उद्देशून आमी तो लोगोय तयार केला. गिराण सगळ्यांक खबरूच आसतलें. सो गिराणाक जे 2 सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट कारणीभूत आसता, चंद्र आनी सूर्य, सो तेज्या वयल्यान तो लोगो थारला. आनी गिराणूच कित्याक काय म्हणल्यार ते अशें एक घडणूक आसा जेचो खूब गैरसमज आमच्या समाजान पसरलेलो आसा. घडणूक सायंटिफीक, सगळे तेज्या फाटल्यान जी कारणां आसा ती सायन्स आनी सगळ्यांक खबरूय आसा, पूण तरीकूय जेन्ना मानपाचो प्रश्न येता तेन्ना पयलीं म्हणटा ते लोक भिता. सो ते एक नांव, एक आयडियल नांव आमकां मेळ्ळें आनी तेजे वयल्यान आमी ते चांद सुर्या म्हणून नांव दिलें तेका. आनी चांद सुर्याचो दुसरो अर्थ असो जाता की पयलींच्या वेळार जे घाटमार्ग आसताले, म्हणजे एक हिस्टॉरिकल इम्पॉर्टन्स आसा तेका, ते घाटमार्ग वाटो याद उरच्यो म्हणून आमचे जाणटेले कितें केलें, म्हणजे अजुनूय तश्यो खुणा आसात, तश्यो फातराचेर कोरीव काम केल्लें आसतलें. आनी कोरीव काम कसलें काय म्हणल्यार चंद्र आनी सुर्याचे ते कोरलेले आसता, म्हणजे ते आयडेंटिफायर कशें वापरतले की तो घाटमार्ग म्हणून. गोंयानूय अशे 2-3 घाटमार्ग आसा, जशे 70च्यान म्हणजे अशे गोंयाच्यान कर्नाटका वचपाक जो साट्रेच्यान जो मार्ग आसा थंय चांद सुर्याचो फातर आसा. तशेंच नेत्रावळी त्या वटेच्यान कर्नाटकान वचपाक एक चांद सुर्याचो फातर आसा. अशें खूब कडेन तशें आमकां एविडन्स मेळटा. सो आमकां तें नांव खूब रिलेटेड कशें दिसलें. आनी आमचें कार्य जें आसा पळय तेंय एक कोणी तरी याद दवरचें, म्हणजे तो एक हेतू आसतो तेज्या फाटल्यान हें नांव दवरपाचो. सो चांद सुर्या मार्फत आमी करता कितें काय म्हणल्यार जागृताय करता, जागृतायेचे एक्टिविटीज करता, अवेरनेसाचे एक्टिविटीज करता. ह्यो एक्टिविटीज कसल्यो काय म्हणल्यार आमी खगोलशास्त्रा पुरत्यो सीमीत दवरूंक ना, आमी पर्यावरण संवर्धनाच्यो एक्टिविटी तेका लिंक केल्या. कित्याक दोनी विशय जे आसा ते एकामेकाक धरून फुडें वयता. कितें जाता, आतां खगोलशास्त्र समज म्हणलें जाल्यार रातच्या वेळार आमी पळयता की मातशें सुद्दां ढगाळ वातावरण समज जालें जाल्यार सगळी उमेद जी आसा ती स्पॉयल जाता. सो हेजें कारण जें आसा तें पर्यावरणाचेर परत येता, म्हणजे ज्या तरेचो पर्यावरणाचो सद्याक ऱ्हास चालू आसा, सो तो खूब दुख्खदायक. म्हणजे आमकां आमचे भोंवतणचें वातावरणूच ज्या तरेन जे हेल्दी तरेन आमकां अणभवपाक जाय ते आतां पळोवपाक मेळना. सो हो एक कोर इश्यू जो आमच्या खगोलशास्त्राक निगडीत आसा, म्हणजे रिलेटेड आसा. सो तेजें संवर्धन करपा खातीर आमी जागृताय करता. पर्यावरण संवर्धनाचे नेमके कसल्या प्रकारचे काम आसा तुमचे? पर्यावरणूच धरलें नाजाल्यार एस्ट्रोनॉमीच धर, तेची जेन्ना जागृताय आमी करता तेन्ना तेच्या विशयी पयलीं आमी आवड निर्माण करपाक सोदता. सो त्या आवडींतल्यान कितें जाता, आपलेपणाचें एक नातें तयार जाता. आनी जेन्ना ती गजाल आवडूपाक लागता तेन्ना ती गजाल अणभवपाक म्हणजे एक्सपिरियन्स घेवपाक लागून तो खंयच्याय लेवलाचेर वचपाक तयार जाता. आनी हो क्रिटिकल पॉयंट आसता जेन्ना आमी तेजेर त्या प्रकारचे विचार घालपाक शकता. सो उदाहरणाक लागून आज एक खास गजाल आमी घेवन येयल्या ही. सो तुटता ते तारे, म्हणजे तुका एक पयली प्रश्न, तुटता ते तारे आकाशान केन्ना पळयला तुवें?
ओके. दिसले की कितें फील जाता? म्हणजे एक हें आसा न्ही, एक समज अशें म्हणटा न्ही, की तारो तुट्टा तेन्ना आमी पळयता आनी तेन्ना कितें वीश मागली विश जाल्यार मागली काय ते ती खरी जाता खरी अशें जाता. म्हणटा. हय. म्हणजे सो पहिली गजाल जेन्ना हय, दिसता हय. तेन्ना एक अचानक एक उमेद कशी उमेदूय तयार जाता. येता. हय. उमेदीचे ल्हार येता आणि एक खूप बरी फिलिंग येता. हय. तो एक सो तो एक मोमेंट असता ज्या वेळार आमी बाकीच्या जगा भायले ज्यो कितें ताणाचे म्हणजे अशे टेन्शनाच्या गजाली हां, ना आनी कसले बरे वायट गजाली आसा सगळे विसरता. विसरता. हय, सो खरें. तो खगोलशास्त्राचो आमच्या म्हणजे कार्यावळीचो तो एक मुखेल भाग कसो. सो हं. हे जे गजाल वस्त आमी जे घेवन येयला ते तुट्टा ते ताऱ्याचो कुडको. हां. ओके. सो ताका शूटिंग स्टार जाका आमी अरे! म्हणटा तुट्टा ते तारो म्हणजे मिटिओर. मिटिओर. सो असोच एक मिटिओर अर्जेंटिना ह्या देशान म्हणजे खूप कडेन तशे पडलेले आसा हं. पुराय पृथ्वीभर. हां, सो अर्जेंटिनान एक कांपो देल सिएलो म्हणून एक गांव आसा. सो त्या हां. गांवान खूप वर्सां पयलीं म्हणजे अदमास 4,500 वर्सां पयलीं अरे एक व्हडलो बापरे! कुडको पडलेलो. हां. ओके. तर शूटिंग स्टाराचे म्हणजे तुट्टा ते ताऱ्याचे हरशीं जे आमकां पळय ते दिसता चक हां. करून पडटना पडटा. दिसता तेजे हय. आकार बारीक खूब बारीक आसता. हय. पण केन्ना केन्ना कितें जाता ते मोठे कुडके आसता. सो ते जेन्ना सापडटा तेन्ना पयलीं म्हणटा ते तेका अभ्यासाक लागून व्हरता. म्हणजे हं, तेजेर रिसर्च करपाक तो खंयच्यान येयला, कितलो पोन्नो म्हणजे अशे हं, तरेचो तेजेर अभ्यास जाता, स्टडी जाता. हं, आनी मागीर तेजे स्टडी जाल्या उपरांत जे बाकीचे कुडके जे आसा ते सेलाक काडटा. म्हणजे हं, अशेंच खंयच्याय इन्स्टिट्यूटांनी धाडपाक हं. नाजाल्यार कोणी हॉबिस्ट म्युझियम. हय आवड दवरपी कोणी हं, आसा, हं, कलेक्शन करपी कोण आसा तेंकां हे करपाक लागून. हं. सो अशेंच आमच्या एका बऱ्या मागप्यान म्हणजे आमी खगोलशास्त्राची एक्टिविटी करता म्हणून हां, ते पयलीं युएसाक कामाक आसताले. सो हां. तेंच्यांनी आमकां भेट म्हणून ही दिली. अरे वाह! सो हो जेन्ना कुडको आमच्या हातीन पडलो, तुज्या हातीन दिता. हां. सो मुद्दम पळोवन सांग म्हाका तो कितें कसो दिसता तुका? मेटल कशे एक हय, दिसता, मेटल धातू म्हणजे कसो. तेजें कारण कितें तो कुडको पडला तो आयोनीक मिटिओरायट. म्हणजे हां, मिटिओरायटी खूप प्रकारचे आसता. हां, स्टोनी हां, मिटिओरायट आसता, आयोनीक मिटिओरायट आसता. सो हां, हो लोखणाच्या हां, हां. हेचो धातूचो मिटिओरायट. मिटिओरायट. आणि अशें म्हाका तरी ते गोमुख कशे दिसले, म्हणजे गाईचे बी अशे तोंड आसना हय. तसो शेप असो दिसलो सारकें. मातसो. हय, सारकें. सो तेजें इंग्लीश नांव जें आसा तें म्हणजे ज्या गांवान तो कुडको पडलो सो तेज्या वयल्यान ताका इंग्लीश नांव दिलें कांपो देल सिएलो म्हणून. हं, ओके. आनी आतां जशें तुवें सांगलें पळय न्हू तशेंच आमच्या एका बऱ्या मागता म्हणजे आमी तो जेन्ना कुडको आमच्या हातीन येयलो हां, आमी तेजो फोटो दवरून सगळ्याक शेअर बीन केलो. हां, म्हणजे एक मोठी गजाल कशी न्हू हां, क्युरियोसिटी जावची म्हणून आमी ते शेअर केलें आनी अशें तेका म्हज्या इश्टान सांगतानाच सांगलें की "अरे हो तर कोणाचें तोंड कशें दिसता" म्हणपाक लागलो. हां. आणि तोंड कशें दिसता म्हणपा लागलो तेणें डायरेक्ट अशें मेसेजूय घातली की म्हणजे अशें गायेचें तोंड कशें दिसता आनी गायचे तेणी तोंड. नांव दिताना ताका अशें गोमुखी म्हणून नांव दिलें. हां, आनी हें जेन्ना नांव दिलें तेन्ना अचानक म्हाका अशें आतां जे आमी उलयताले पळय जागृताय ते हय. हेजेर सो गोमुखी हें नांव कोंकणी वा मराठीन हं, हें आसा म्हणजे त्या भाशेन आसा आनी हं. एक आपलेपणाची फिलींग येता. सो अशें नांव घेतल्या हं, उपरांत. सो आमी कितें केलें डिसायड केलें की हो कुडक्याक अशे तरेन कोंकणी नांव दिवचें हां. आनी तेजे तरेन आमी त्या विशयी त्या गजालीचे विशयी आमी जागृताय करपाची. तुट्टो तारो म्हणजे कितें? हय. खुबशे जाण जेन्ना आकाशान अशें अचानक जेन्ना तुट्टा तो तारो पळयता तेन्ना तेंच्या तकलेन तसोच विचार येता आनी ते मागीर क्युरियोसिटी खूब वाडत वयता. तुट्टा तो तारो म्हणजे आतां जशें हांवें सांगलें तो एक बारीकसो फातराचो कुडको म्हणजे सोलर सिस्टम जेन्ना आमची तयार जाल्ली हं, तेन्ना स्ट्रे मॅटर जे आसले पळय ते भायर स्पेसान खूब कडेन म्हणजे स्प्रेड जाले हं, आनी अशे तरेन मोठे बारीक फातराचे कुडके हं, जे आख्खे आमच्या सोलर सिस्टमान पसरलेले आसा. हं, सो तेतूंतले थोडे कुडके जे आसा ते आमच्या पृथ्वीच्या ग्रॅविटीक लागून एट्रॅक्ट जाता. हं, आनी सिन्स आतां आमकां खबर आसा की पृथ्वीच्या भोंवतणी आमचें वातावरण आसा. आनी वातावरण म्हणजे वेगवेगळे प्रकारचे वायूस, डस्ट पार्टिकल्स हां, ते बीन खूब आसा. सो हे जे फातराचे कुडके जे आसता पळय ते हं, आमच्या एटमॉस्फियरान येता आनी फ्रिक्शन जाता हं. आनी ते फ्रिक्शनान जशें आतां फस्काची गाडी. फस्क आमी कशें पेट्टा की तेजे एलिमेंट जे आसता पळय हां, गाडयेचे ते आमी झरयता. हं, फ्रिक्शन करता आनी हं. मागीर तो तेजे जो पेटता. इग्निशन टेम्परेचर वाडटा आनी तो पेट्टा. हं. सो तेच लॉजीक हेतून जाता. सो ते हां. खूब नेटान खूब स्पिडीन ट्रॅव्हल करता न्हू सो हं. आमच्या एटमॉस्फियरान जेन्ना ते एंटर जाता तेन्ना तेंचे भितर फ्रिक्शन जाता घर्षण. आनी त्या फ्रिक्शनान खुबशी अशी हीट जनरेट जाता हं, आनी प्रेशरूय खूब वाडटा सो तेका लागून तो आमकां चमकतना दिसता. हं, हं. बरें. ओके. सो हे तेजे फाटलें कारण. कारण.
बरें. सो चडशे खेपे कितें जाता की हे तुट्टा बारीक जेन्ना कुडके असता तेन्ना ते थंयच्या थंय जळटा आनी काबार जाता. पूण जेन्ना हे कुडके मोठे जेन्ना असता पळय तेन्ना ते वातावरणान घर्शण जावन सुद्धा तेजो थोडो भाग उरता आनी तो जो उरलेलो भाग असता पळय तो पृथ्वीचेर येवन पडटा. सो अशेंच आमच्या भारतांत सुद्धा एक मिटिओरायट म्हणजे एस्टिरॉयडाचो नाजाल्यार मिटिओरायडाचो कुडको पडलेलो. म्हणजे अशें अदमास लायला की 50,000 वर्सां पयलीं हो पडलेलो. म्हणजे तेजे पार्टिकलाचें जेन्ना कार्बन डेटिंग केला तेन्ना असो हे कळ्ळो आमकां टायम फ्रेम क्लियर जाली तिची. आनी तो पडला म्हणटा तो हांगा महाराष्ट्रान एक लोणार म्हणून एक गांव आसा. सो तो तेजो इम्पॅक्ट येदो मोठो आसलो की थंय आतां ते येदो व्हडलो खड्डो कसो तयार जाला आनी तेजे तळे जाला. म्हणजे लोणार लेक म्हणून तो अशें नांव आसा तेजें. अरे वा. सो एक बारीकसो असो प्रयोग कसो करुया आनी तो तुजेरूच करुया लायव्ह. रिजल्ट कितें येता तो कळटलो. म्हणजे म्हाका तरी अपेक्षीत आसा कित्याक ज्या तरेचे एक्टिविटीज आमी करता हितून हो मेन घटक कसो धरून फुडें वयता. सो ह्या कुडक्याचो जो आमी उल्लेख केलो हेजें नांव कितें? म्हणजे नाव आतां आमी उलयताले गोमुखी. व्हेरी गुड. ओके. सो व्हेरी गुड कित्याक लागून म्हणलें काय म्हणल्यार आतां आमी हेजी 2 नांवां सांगली. ज्या जाग्याचेर हो पडला म्हणजे तो कांपो देल सिएलो म्हणून एक गांव आसा. सो त्या गांवा वयल्यान ताका नांव दिलां. आनी दुसरें नांव म्हणटा आमी ताका जें घडोवन दिलां गोमुखी. आतां जेन्ना प्रश्न विचारलो तेन्ना कांपो देल सिएलो घेतना सुद्धा दचकले. हय. गोमुखी आपलेशे दिसले. सारकें. याद उरपाक बरें पडलें. सो अवेरनसाचो जो मेन लॉजीक आमी जे वापरता पळय म्हणजे ते हेच की पयलीं त्या गजालीची आवड निर्माण करप, ताका आपलेपणाची फिलींग दिवप आनी मागीर आपुणूच त्या गजालीची क्युरियोसिटी तयार जाता. सो हेजे पळयना फुडें ताका म्हणजे अशें पयलें नांव सुचता म्हणटा तें गोमुखी कित्याक इंग्लीश नांव सोंपेपणान आमकां याद उरना. सो अशेंच चांद सुर्या मार्फत जे आमी एक्टिविटीज करता पळय म्हणजे पर्यावरण संबंदीत धरा जाल्यार तेज्या फाटल्यानूय आमी लॉजीक तेच वापरता. म्हणजे पर्यावरण संबंदीत आमी खुबशे अशे एक्टिविटीज केल्या म्हणजे फिल्ड विजीट नाजाल्यार ट्रिप्स ऑर्गनायज करता आनी त्या जाग्या विशीं म्हणजे त्या जाग्याचें म्हत्व आमी सांगता. उदाहरणाक देवराई म्हणजे कशे तरेन आमच्या जाणटेल्यांनी प्रथा चालू दवरल्या झाडां राखून दवरपाची. आनी हितून फक्त झाडांच राखून उरना की तेजेर जे डिपेंड आसा ती बायोडायवर्सिटी जे जैव विविधताय जी आमी म्हणटा बारीक जीव धरात फुलपाखे पक्षी. सो तेंचे इनडायरेक्टली संवर्धन जाता. सो आमच्या कार्या मार्फत आमी असोच एक विशय घेतला म्हणटा तो फुलपाख्यांचो बटरफ्लायज. सो आतां बटरफ्लायूच कित्याक काय म्हणल्यार परत लॉजीक तेच येता. म्हणजे अवेरनस जेन्ना पर्यावरण कन्जर्वेशनाची जेन्ना आमी करता तेन्ना फुलपाखो हो एक आमी साधन कशें चूज केला. म्हणजे आतां स्वाभावीक आसा की आमच्या गार्डनान धर नाजाल्यार आमच्या सरभोंवतणीन फुलपाखो एक रंगीन समज कलरफूल बटरफ्लाय समज वयता जाल्यार ऑफकोर्स आमकां तेजे विशयी एट्रॅक्शन निर्माण जाता. आवडटा तो खूब. आनी मागीर म्हणजे अशें तो एक आपलेपणाचो कसो फील येता अरे इतले बरो जीव आसा हे आमच्या एनवायरमेंटान आसा. आनी आतां फुलपाखे समज म्हणले जाल्यार तेजे 2 मुखेल गजाली लक्षान आमकां येता म्हणटा त्यो एक तर फुलपाखे कितें करता म्हणजे ते फुलांचेर बसता म्हणजे तेज्या वयल्यान तांकां नांव येयलां फुलपाखे. आनी फुलांचे मों खावपाक हे करता म्हणजे तांकां ती झाडां जाय पडटा तेंच्या सर्वायवलाक. आतां समज फुलपाखे समज कोणाक आमी समज आवड निर्माण केली तेची जाल्यार ऑफकोर्स की तेजी जतनाय घेवपाक लागून आमी कितें तरी एक्शन घेतले. आतां फुलपाख्यांचे 2 गजाली तेंचे संबंदीत आसा त्यो म्हणल्यार एक म्हणटा ती मोवाची तांकां झाडां म्हणजे फुलांतल्यान मोह काडून घेता ती. आनी दुसरें म्हणजे तेजे होस्ट प्लांट म्हणजे कितें ज्या झाडांचेर ते तांतयां घालता. म्हणजे हेजे संबंदीत आमी स्वताक लायफ सायकल करता म्हणजे ताका रेअरिंग म्हणटा बटरफ्लायचे रेअरिंग. आमच्या घरानूच हांवें एक बारीकशें बटरफ्लाय गार्डन तयार केलां आनी सद्याक तरी अजून पर्यंत 3 अशे बटरफ्लाय आसा जेचे सक्सेसफुली रेअरिंग जाता. म्हणजे एवरी टायम ते येता. एक तर असो बटरफ्लाय आसा जेका इंग्लिशीन रेड पिरट म्हणटा आनी सेम लॉजीक म्हणजे आमी ताका इंग्लिशीन जेन्ना आतां जर खंयच्या जाणटेल्याकूच आमी सांगले म्हणजे घरांतले एक वृद्ध मनशाक समज सांगले म्हणजे तांकां विचारपाक वयता की हांगा बाबा खंयचे बटरफ्लाय येता फुलपाखे येता काय विचारपाक गेल्यार इंग्लीश नांवां जेन्ना तांकां सांगता तेन्ना कळना तांकां. सो तांकां आमी अशे तरेन कोंकणी नांवां म्हणजे घडोवन दिवपाचो यत्न चालू केला जेणे करून तांकां सुद्दां आपलेपणाची फिलींग येतली आनी ती आमकां खुशाल बरी ती शेअर करतली नॉलेज जी तेंच्या पयलींच्यान जी
ते ऑब्जर्व करताली, म्हणजे कसल्या प्रकारचे फुलपाखे येता, त्यांच्या विशेषताय कितें, खंयच्या झाडाचेर बसता ते. तर असोच एक फुलपाखो आसा तो जाका आमी रेड पिरॅट म्हणटा, जो पान फुटीच्या पानाचेर आपली तांतयां घालता, म्हणजे ते तेंचो होस्ट प्लांट कसो. सो ते खूब प्रमाणान आसल्या कारणान तो फुलपाखो केन्नाय चल आमच्या गार्डनान आसता. सो अशे तरेन एक इंट्रिकेट सिस्टम तयार जाल्या. सो अशेच आनी 2 प्रकारचे फुलपाखे आसा जे कॉमनली आमकां दिसता, हळडुळे कलरचे, जे युजली रस्त्याच्या कुशीक बीन दिसता पळय ते, तेका ग्रास येल्लो म्हणटा. आनी एकटो दुसरो आसा तो कॉमन एमिग्रंट म्हणून. सो पावसाच्या दिसांनी ते आमकां खूब प्रमाणान पळोवंक मेळटा, पूण आतांच्या दिसांनी तेजें पॉप्युलेशन खूब मातशें कमी दिसता, कित्याक तेंचे होस्ट प्लांट जे आसा पळय ते टाळखिळो आयकलात आसतलो तुवें. सो टाळखिळो तेंचे होस्ट प्लांट, आनी पावसाच्या दिसांनी ती खूब झाडां आसता. सो तेका लागून तेंचे ब्रिडींग त्या वेळार भरपूर जाता. पूण आमच्या गार्डनान आमी अशे 2 प्रकारची झाडां लायल्यात. म्हणजे कॉमनली तुका नांव खबर आसतलें, खबर ना म्हाका, बायो म्हणून एक, आनी ताका बाळो अशें म्हणटा. हळडुळे कलरचे फुलां फुलता. गोल्डन शावर जे इंग्लीश नांव, हळडुळे फुलां फुलता. एक बेस्ट मेडिसिनल प्लांटूय बीन ते, आनी ते तेंचे होस्ट प्लांट, कॉमन होस्ट प्लांट. आनी दर वर्सा आमच्या गार्डनान 50 ते 60 तरी फुलपाख्याची तांतयां, म्हणजे फुलपाखे तयार जावन वयता त्या झाडाचे हेका लागून. सो असो तिसरो बटरफ्लाय जो जेका रेअर करपाक, म्हणजे कॉमनली रेअर करपाक आमी सक्सेस मेळयला म्हणटा, ते एक कॉमन मॉर्मन म्हणून. तेका आमी सद्याक कोंकणी नांव बीन तशें कांय दिवंक ना, कित्याक ते एक बारीकशे अभ्यास म्हणजे स्टडी हय. फुलपाखे हो विशय घेवपाचो कारण तेच की ऑटोमॅटिकली झाडाच्या विशयी एट्रॅक्शन तयार जाता. आनी जेन्ना आमकां खबर आसता की खंयचें झाड एका फुलपाख्याक लागून खूब म्हत्वाचें आसा, जाल्यार ऑफकोर्स ते मारपाक जेन्ना वयता तेन्ना आमी धा वेळा चिंतता. सो अशेंच एक मजेशीर गजाल जी आमच्या वाड्यारूच, म्हणजे आमच्या वाड्यारूच, कित्याक हांव थंयच त्या जाग्यार चड भोंवता. सो एक मजेशीर गजाल सांगूंक कशी दिसता काय म्हणल्यार, करबिलाचें झाड आमकां सगळ्यांक खबर आसा. करबिलाच्या झाडाचेर न्हू एक कीड बसता, म्हणजे फुलपाख्याची, तेचो एक होस्ट प्लांट आहे करबील, कॉमन मॉर्मन जेचो आतां मी उल्लेख केला. सो तेजो होस्ट प्लांट, वन ऑफ द होस्ट प्लांट इज करबील. आनी करबील सगळ्याच्या घरांनी आसतात. आनी बायलांच्या खबर आसा तुमकां की जेवणाक बीन तेंकां अशें कितें दिसलें काय ना, तेंकां पयलीं वीट येता, म्हणजे ती किडी म्हणली की मागीर सारकें येता. आमची शेजारी एकटी आसा. सो जेन्ना आमी अशे तरेन गजाली करताले, म्हणजे एस्ट्रोनॉमीच्या निमतान अशें उलोवप जाता न्हू फुलपाख्याच्या विशयी, नाजाल्यार केन्ना फोटो बीन घालता तेन्ना. सो तिची अशी क्युरियोसिटी तयार जाली, आनी तिणें एक दीस पळयलें की ही कीड, अरे म्हणजे तिणें ती कीड आमगेर पळयली, आनी ती म्हणपाक, अरे असली किडी आपल्यागेर भरपूर येता आनी आपूण तिका धरून धरून मारता म्हणटाली. म्हणजे बेजिकली थॉट कितें, आपले तेजे करबिलाची पानां खाता न्हू ती, आनी करबिलाची पानां तिका जेवणाक जाय पडटा, आनी किडी दिसली म्हणटकीर मागीर ती कोण खातलो, म्हणजे अशे तरेच्या लॉजिकान ती किडी मारताली. मागीर तिका तेंचे अर्थ जेन्ना आमी समजयलो की ती कीड म्हणजे फुलपाखो म्हणून, जाल्यार ती स्वताक शॉक कशी जाली, आनी तिका काकूट दिसपाक लागली की अरे आपण इतल्या बटरफ्लायाक मारून उडयला काय म्हणून. सो मागीर आमी ताका कितें सांगलें की आतां म्हणलें तुका जेन्ना ती कीड तुमच्या झाडार दिसता म्हाका फक्त फोन कर म्हणून सांगलें हांवें ताका, नाल्यार मेसेज सुद्दां घातले आतां, हांव येता आनी ती कीड घेवन वयता म्हणलें. कित्याक आमकां बटरफ्लाय रेनिंगाची खूब आवड, म्हणजे बटरफ्लाय भायर सरपाची. सो अशें करून आतां ती कितें करता, तिका आपल्या झाडाचेर कीड दिसली काय ना ती समतीच फोन मारता. म्हणजे एक जागृताय कशें, म्हणजे तिका फील जावपाक, हय तिका फील जालें की आपूण कितें तरी चूक करता म्हणून. फुलपाखो जेन्ना नवो फुलपाखो भायर सरता पळय न्हू, तेंची लायफ सायकल कशी आसता की तांतयांतल्यान ती कीड भायर सरता, ती कीड मागीर ती आपले होस्ट प्लांट जे आसा ते पानां खाता, आनी इल्लेले पानां खाता, आनी ती कीड मोठी जाता. म्हणजे तेंचे सायकल्स आसता, त्यो स्टेजीस आसता. ती स्टेजी म्हणजे जेन्ना ती स्टेज कंप्लीट, 5वी स्टेज जी आसता पळय ती कंप्लीट जाले काय ना, मागीर ती कीड कितें करता काय म्हणल्यार ते घरटे बांदता, म्हणजे जाका क्रिसलीस म्हणटा, म्हणजे तेंचे प्युपा स्टेज आसता ती टेक्निकल नांव. ते घरटे जेन्ना बांदता, त्या घरट्यान ती जे 10 ते 12 दीस सुमार रावता, आनी त्या घरट्यांतल्यान मागीर नवो फुलपाखो जेन्ना तयार जाता पळय, घरट्यांतल्यान अशें तोडून जेन्ना भायर सरता पळय, पळोवपाक इतलो सुंदर दिसता. आनी फुलपाखे ते कलरफूल आसता सारके, तांकां पळयले की सारकें मन सारकें भुलता. मागीर हांव कितें करता, केन्ना केन्ना आतां 4-5 किड्यो समज तेणी म्हाका दिल्यो, तितले एक कीड तयार जावपाच्या वेळार व्हरता आनी तिका व्हरून दिता, मागीर भायर सरतना पळय म्हणून. आनी ती सारकी इतले खुशान, सगळी घरची, ती एकटी तिका दिता, म्हणजे ती एकटीच पळयता अशी ना, सगळी घरची हे करता, एन्जॉय करता. म्हणजे एकटो पळयता, एकटो फोटो मारता, आनी परत मागीर म्हाका फीडबॅक दिता की अशें तरेन घडलें म्हणून. एक उमेदीचें वातावरण, म्हणजे बटरफ्लायच्या निमतान.
वदळ उलयतना तुमी उल्लेख केलो की तुम्ही जे गिराणाबद्दलचे गैरसमजुती आसा त्या बद्दलची जागृताय करपाक काम करता. ते कितें त्याच्या बद्दल मातशें जास्त सांगात कित्याक गिराणाचें म्हणटकीर हो जो चांद सुर्या जें नांव आमी तयार केलां, जें आत्तां सांगलें हांवें की ते त्या लॉजिकाचेरूच तयार केलां. हेजें कारण एक म्हणल्यार गिराण हो असो एक सेलेस्टियल इव्हेंट आसा, खगोलशास्त्रीय घडणूक आसा, त्याचो भंय समाजान भरपूर पसरलेलो आसा. आनी तो म्हाका जाल्यार दिसता की म्हणजे एक खगोलशास्त्राचो विशय घेवन अभ्यास करता हेच्या वयल्यान म्हाका जाल्यार दिसता की तो कारणा शिवाय जाल्लो आसा आतां सद्याक. पयलींच्या वेळार कितें जाल्लें की अशे तरेचो भंय जावप स्वाभावीक आसलें, कित्याक त्या वेळार तेच्या फाटलें कारण खबर नासलें कोणाक. आतां सायन्स इतलें डेवलप जाल्लें आसा, तेच्या फाटल्यान कारण आमकां खबर आसा कित्याक लागून घडटा तें. सो बारीकशे प्रिकॉशन समज घेतले जाल्यार ते सोंपेपणान तो गैरसमज पयस जावपाक जाय आसलो, पण तो जायना. गिराणां बेजिकली 2 प्रकारची आसता, एक म्हणटा ते चंद्र गिराण आनी दुसरें सूर्य गिराण. सो सूर्य गिराणूच समज धरले जाल्यार तेच्या विशयी वायट गजाली आमी आयकला म्हणटा त्यो की गिराणाच्या वेळार काय खावप जेवप ना, म्हणजे भायर सरप ना घरांतल्यान, खासा करून प्रेग्नंट वुमन गुरवार बायलो ज्यो आसा तांकां भरपूर रेस्ट्रिक्शनां घातलेलीं आसता. आनी ती आतां सुद्दां खूब भिता गिराण लागलें म्हणटकीर. म्हणजे अशें पयलीं म्हणटा ते इवन म्हाका सुद्दां खुबशे अशे प्रश्न येता की टायम कितलो, म्हणजे केन्ना गिराण लागतलें आनी केन्ना सुट्टलें. सो हांवूय चिंतपाक पडटा की हाका जाप दिवं तरी कशी, कित्याक तो जो रुडिमेंटरी जो थॉट जो आसा पळय न्हू, तो तेंच्या तकलेन इतलो भरलेलो आसा आनी तो भायर काडप इज व्हेरी डिफिकल्ट आतांच्या परिस्थितींत तरी. सो चंद्र आतां सूर्य गिराणाचेच धरया. सो सूर्य गिराणाच्या वेळार घडटा कितें काय म्हणल्यार चंद्र म्हणजे सूर्य गिराण केन्ना घडटा, अमाशेच्या दिसा घडटा, ज्या दिसाक आमकां चंद्र दिसना. सो त्या वेळार कितें जाता, सूर्य, चंद्र आनी पृथ्वी एका रेशेन येता. आनी जेन्ना चंद्र मदीं येता सुर्याच्या, तेन्ना स्वाभावीक की तो सुर्याचो जो पोर्शन आसा तो धांपता. सो पयलींच्या वेळार असो समज कितें आसलो की कोण तरी राक्षस येता आनी सुर्याक खाता. म्हणजे ह्या संबंधीत राहू केतू हे नांवां आयकलां आसतलीं तुवें शास्त्रांतली. सो ते अशे तरेचो एकटो राहू म्हणून एकटो राक्षस आहा, म्हणजे तो सुर्याक खाता अशे तरेन समज आसलो. आनी ती एक वायट घडणूक म्हणून त्या वेळार प्रचलीत जाली. आतां हेजे फाटलें कारणूय तशेंच आसलें त्या वेळार. सूर्य गिराणाक वायट करपाचें कारण कितें काय म्हणल्यार आतां सूर्य आमकां खबर आसा खूब पावरफूल, म्हणजे सोंपेपणान तेजे कडेन डायरेक्ट आमी पळोवपाक शकना. आनी सिन्स ही येदी व्हडली घडणूक, म्हणजे लोकांक तेज्या विशयी एट्रॅक्शन जातलेंच न्हू, आवड निर्माण जातली आनी ते पळोवपाक वयतले. सो पळोवपाक वयतना कितें जातलें, आपले दोळे पिड्यार करून घेवपाक शक्यता भरपूर आसली, कित्याक त्या वेळार तशें प्रोटेक्शन इक्विपमेंट नासले जशें आतां आमी आतांच्या हितून आमी सोलर फिल्टर वापरता तशें त्या वेळार नासले. सो हे दोळे पिड्यार जावपाच्यो घडणुको नाजाल्यार आनी कितें वायट, म्हणजे आतां समज दोळे पिड्यार जाले जाल्यार तेकाच लुकसाण न्हू, फाल्यां सकाळी म्हणजे आनी कितें हार्म जावपाक शकता. सो ते अवॉयड करपाक लागून एक भंय तेंच्यांनी आमच्या जाणटेल्यांनी पसरयलो, पण तो बऱ्याक लागून आसलो त्या वेळार. पूण आतां जेन्ना आमी सायन्स डेवलप आमचें जालां, खुबशे अशे वेस आसा जे हितून आमी ते पळोवपाक शकता सोंपेपणान. सो तो वापर करून आमी इजिली ते घडणुकेचो आस्वाद घेवपाक शकता एक सायन्स एक्टिविटी हे धरून, आनी कसलोच भंय बाळगिनासतना. म्हणजे निर्बंध काय पाळचे न्ही अशें तुमचें म्हणणें? हय, म्हणजे सायन्स जेन्ना खंयच्या गजालीच्या, सायन्साचो अर्थूच तो की खंयची आतां घडणूक घडटा तेच्या फाटलें जेन्ना कारण आमी समजून घेवपाक पळयता पळय तेकाच सायन्स म्हणटा. खंयच्याय इव्हेंटाच्या बाबतींत, गिराणूच अशें न्हू. सो दुसरें गिराण जें आसा तें चंद्र गिराण. सो चंद्र गिराणाच्या वेळार तशेंच जाता की त्या वेळार कितें जाता की पृथ्वीची जी सावळी, म्हणजे आतां ह्या वेळार अलायनमेंट मातशें चेंज जाता. सूर्य पृथ्वी आनी चंद्र हे एका लायनीन येता, म्हणजे चंद्र पृथ्वीच्या फाटल्यान आसता. आनी त्या वेळार कितें जाता, पृथ्वीची सावळी जी आसा पळय ती चंद्राचेर पडटा आनी चंद्र धांपता. चंद्रगिराण पुनवेच्या वेळार जाता. आनी जेन्ना पृथ्वीची सावळी तेजेर पडटा तेन्ना ते आमी म्हणटा की चंद्रगिराण लागलें म्हणून. पूण चंद्रगिराणाच्या वेळारूय सेम गजाल. आतां चंद्राक पळोवपाक कितें वायट, म्हणजे चंद्र आमी हरशीं म्हणून पळयताच. खूब आमी आमच्या खुबश्या कवितांनी नाजाल्यार साहित्यांनी तेचो उल्लेख आसा आनी ताका खूब सुंदर असो आमी मानला. आनी चंद्राचे आमच्या मनीस जातीचेर खूब उपकारूय आसा, म्हणजे पृथ्वीचे सायंटिफीक टर्म्सांनी म्हणीत जाल्यार. म्हणजे चंद्र एक
बरी गजाल हम्म. पृथ्वी खातीर. पृथ्वीचेर जे लायफ आतां आमी उरला पळय न्हू ते स्टेबल करपाचें काम चंद्र करता. हम्म. सो हितून वायट अशें म्हाका कांयच दिसना. सो ते कितें जाला, सूर्यकिरणाचे जे वायट समज जो आसा पळय तो चंद्रकिरणाचेरूय लागू जालो हा. आनी अशे तरेन भंय पसरत उरलो. ओदो तुम्ही म्हटले त्याप्रमाणे म्हणजे आम्ही ते हे करता की गिरण जेन्ना लागता तेन्ना खावपाच्या पिवपाच्या बाबतींत मातशी रिस्ट्रिक्शन्स पाळटा. हय. म्हणजे की त्या दिसाचे उदक पिवपाचें न्ही किंवा तुळशी पत्र घालून तेतून कितें ते जेवण यूज करपाचें अशें कितें थोडे गजाली पाळ्ळे जातात. हय. तर त्या बद्दल तुमचें कितें म्हणणें आसा? हेजे फाटलें तथ्य अशें की आतां खुबशे कडेन अशें मानतात की गिराण जेन्ना लागता तेन्ना खाणां जेवणां जी तयार केल्ली आसा, जेवण जें रांदलेलें आसा नाजाल्यार उदक धर तें दूशीत जाता म्हणून, प्रदूशीत जाता म्हणून, सुर्याच्या किरणांतल्यान धर नाजाल्यार चंद्राची सावळी पडटा पूण हितून तथ्य अशें कांयच ना. कित्याक हरशीं पळयत जाल्यार आतां जर चंद्रकिरणाचेच बाबतींत धरलें जाल्यार चंद्रकिरणाच्या वेळार जाता कितें काय म्हणल्यार पृथ्वीची सावळी तेजेर पडटा. आतां एक गजाल चिंतपाची आसा, रातच्या वेळार म्हणजे आमचे दीस डे आनी नायटाची जी सायकल आसता तितून रातच्या वेळार घडटा कितें, जेन्ना सूर्य जेन्ना आसना तेन्ना आमी स्वताक पृथ्वीच्या सावळेन आसता. सो जर आमी अशें मानता की पृथ्वीची सावळी चंद्राचेर पडप ही वायट गजाल जाल्यार आमी सदांच तर रातचे पृथ्वीच्या सावळेन आसता, पण सदांच वायट घडपाक जाय. पूण अशें घडटा ना. पण त्याच वेळार कित्याक लागून असो विचार धरप आसता. आनी जे आतां तुवें सांगलें की तुळशीचें पान घालून दवरलें जाल्यार तें पिवप ओके, म्हणजे शुद्ध जाता म्हणून. तुळशीचें पान आमकां खबर आसा कितलें मेडिसिनल तें, लोक बेश्टे खाता. पयलींच्या वेळार तरी ते एका मेडिसीन म्हणून वापरताले आमी. ते उदकान घालून पिवप हे सदांच बरें. अशें न्हू की गिराणाच्या वेळारूच बरें कशें. तुमचे जे हे चांद सूर्या जी संस्था आसा त्याच्या मार्फत तुम्ही आता अनेक असे कार्यावळी करता. तर त्याच्याबद्दल जर आमकां आणखीन जाणून घेवपाचें जालें जाल्यार ते कशें कळटलें? सो चांद सुर्या मार्फत आमी एक्टिविटीज ज्यो करता पळय ते स्वखुशीन म्हणजे वॉलंटरी बेसिसाचेर करता. पूण आमचें लिमिटेशन आमी बाळगून एक्टिविटीज करता सद्याक तरी, की म्हयन्याक एक एक्टिविटी जो सादारण प्रत्येक म्हयन्याच्या 9 तारीख अशें आमी धरला, म्हणजे एक दीस याद धरून. सो त्या दिसाक नाजाल्यार तेज्या लागीं पयस अशें खंयचो स्पेशल इव्हेंट जसो जाता सो त्या दिसा वचून आमी एक्टिविटी करता, म्हणजे एक लागणूक कशी समाजा कडेन, सो ती उरची म्हणून. पूण हितून एक अडचण आमकां कॉमनली जाणवता की म्हणल्यार एक एक्टिविटी केल्या उपरांत अश्यो भरपूर रिक्वेस्टी येता आमकां परत आनी दुसरे कडेन लोकांच्यो, म्हणजे दुसरे कडेनूय करच्यो म्हणून. पूण सिन्स आमी आतां सांगलें की स्वताच्या खर्चान आमी एक्टिविटी करता म्हणटकीर ते रिपिटेडली करप शक्य जायना. म्हणजे स्वखर्चान करपाचें लॉजीक अशें की एस्ट्रोनॉमी हांव तरी स्वताक म्हजी आवड म्हणून सद्याक तरी हांव बाळगितां. आनी जेन्ना म्हणजे कोणी समज ऑफर करताच, ना अशें न्हू की मानधन घेवचें कशें, पेट्रोलाचो गाडयेचो खर्च जो आसा तो घेवचो, पूण घेवं कशें दिसना. कित्याक काय म्हणल्यार आज समज हांव खंय वयता आनी समज हांवें अशें कितें एक्सेप्ट केलें जाल्यार फाल्यां सकाळीं म्हाका तेजीत मागीर आशा जावपाक येता. म्हणजे तो मागीर म्हजी आवड उरची ना, ती म्हाजो धंदो जावन उरतलो. सो अशें घडचें न्हू. आतां हेजेरूय परत तेच आसा की नियंत्रण समज दवरलें जाल्यार सगळें कंट्रोलान उरोंक येता, बट तेजेर सद्याक स्वताचें आत्मनिरीक्षण चालू आसा, म्हणजे सेल्फ एसेसमेंट चालू आसा. घडये ते ओवरकम समज जालें जाल्यार आमी वायड स्प्रेड करूं येता ते एक्टिविटी. केन्ना खंयच्या वेळार खंयची एक्टिविटी जाता हे कळपाक लागून आमचो एक वॉट्सॅप ग्रूप आसा, आनी आमी तेज्या मार्फत म्हणजे ह्यो एक्टिविटीज अश्यो न्हू, आमच्यो खुबश्यो फिल्ड ट्रिप्सूय जाता, नाजाल्यार अशें नेचर ट्रेलूय आमी घडोवन हाडटा. क्वीज कॉम्पिटिशन सुद्दां दवरता, आनी थ्रू दॅट क्वीज कॉम्पिटिशन आमी विनर्स म्हणजे अशे बक्षिसाय बीन दिता, जेणे करून त्या विशयाची आवड निर्माण जावन फुडें तेंच्यांनी तो विशय घेवचो कसो. सो अशे तरेन समज कोणें तुमच्या वाचक म्हणजे व्ह्युअर्सांक समज इच्छा जाली की आमच्या एक्टिविटीजांनी भाग घेवपाची जाल्यार ती स्वखुशीन म्हणजे आमकां जॉयन जावपाक शकता. नक्कीच.
तर हांव विनंती करता आमचे जे सगळे व्ह्युअर्स आसा, प्रेक्षक आसा, आयज तुमी हे सगळे गौतम जल्मी सरा कडल्यान आयकले एस्ट्रॉनॉमी बद्दल, तेंचे कामा बद्दल आयकले. तुमकांय जर हेच्या बद्दल इंट्रस्ट आसा जाल्यार नक्कीच तुमी तेंच्या ग्रुपाक जॉयन जावपाचें आनी वॉट्सॅप ग्रुपाची लिंक आमी ह्या व्हिडिओच्या डिस्क्रिप्शन बॉक्सान दितली आनी कॉन्टॅक्ट डिटेल्सूय दितली तांचे. सो ताजेर क्लिक करून तुमी ह्या ग्रुपाक जॉयन जावं शकता आनी तेंच्या कार्यावळीन भाग घेवं शकता. गौतम जल्मी सर, आमकां खूब बरें दिसलें तुमकां मेळून. खरें तर तुमच्या कडल्यान आयकपाक खूब अशें आसा, तुमी जे स्वता काम करता, तुमचो अभ्यास तर आसाच तुमचो, पण तुमचें काम सुद्दां हें इतलें बरें आसा. तुमी एक तर प्रोफेशनली IT इंजिनियर, पण आवड म्हणून तुमी जे हें करता तें खरेंच खूब बरें आसा आनी खूब व्हडलें काम आसा. पण परतूय केन्ना तुमच्या कडल्यान अशेंच ह्या विशयाचेर उलोवपाक खूब आवडटलें. तुमी हांगा येयले, आमकां इतलें बरें मार्गदर्शन केलें, त्या बद्दल तुमचें देव बरें करूं म्हणटा. या यूट्यूब चॅनला मार्फत म्हाका इन्वायट केलो म्हजे विचार व्यक्त करपाक लागून. एक अवेरनसाची आनी एक वेगळो मार्ग ओपन जालो. सो ताका लागून तुजे खूब धन्यवाद.